Welcome back to know about another festival. I guess most of the Goans must have heard about the Zayanchi Puja. So it is that time of the year where the temple is beautifully decorated with zayos, that is the jasmine flowers, and not to forget to mention the fragrance is only jasmine everywhere. So I wasn't aware that Zayanchi Puja is actually celebrated for a reason. It's when one of my followers commented that it all began in Mardol. So let us hear the story behind it. हांव आमच्या फुलकार समाजाचो सद्या वेळार अध्यक्ष आसा. आमी जायेची उत्सव जी मनयता तो एक जायेची पुजा म्हणल्यार आमकां एक उत्सव सो सगळे आमकां तसो आमच्या वाठारांतले लोकांक तशें इवन सगळे गोंयकारांक अशें म्हणटा. जायेची पुजा म्हणल्यार सारके लोक आतुरतेन वाट पळयता. तर जायेची पुजा ही कशी स्टार्ट जाली हें तुमकां हांव सांगता. जायेची पुजा ही जवळ ही 111वी जायेची पुजा 1914 1914 सात आयिल्ली आनी ती सात अशी आयिल्ली की लोक पटापट गांवाचे मरताले. तर आमच्या जाणटेल्यांनी सगळे आनी बाकीच्या वाठारांतल्या लोकांनी औषधी उपचार सगळे केले पूण ते कांयच फायदेशीर जाले ना. मागीर निमाणें आमची माशे कडेन आमी गाराणें घातलें आमच्या जाणटेल्यांनी आनी तिका सांगलें की ही जी सात आयल्या हें जें संकट आयलां तें पयस कराक म्हणून निवारण कराक म्हणून. त्या प्रमाणे आमकां अजाप आनी एक चमत्कार जालो की सात रोखडीच गेली. हें संकट निवारण जालें. मग आमी देवीक उपकृत जाले अशें दाखोवपाक आमी तेन्नाच्यान ही जायेची पुजा सुरू केली. आनी जी जायेची पुजा सुरू केली ती आजून चालू आसा. प्रत्येक वर्स आमी जायेची पुजा करता आनी प्रत्येक जायेची पुजा करतना आमी ठरयतात आमच्या समाजाचे जे बांदव आसा काय ना ते आमी ठरयतात की अंदू जायेची पुजा करची कसलें वाहन करचें. तर आमी ठरयतात अंदू आसा तें गरुड वाहन. मागीर बाकीचीं वाहनां केल्लीं आसा अत्ती अंबारी केल्ली आसा आमी नौकानयन केल्ले नौका विहार वाहन केल्लें आसा विजयरथ केल्लो आसा सगळें हें केल्लें आसा. अंदू आमी हें गरुड वाहन दवरलां. आनी दुसरें म्हणजे हातूंत मेन म्हणजे कितें हे जे समाजाचे लोक आसा ते आपले जायो विकून पोट भरता. आनी हे 2 दीस पुजा जी आसा काय ना त्या दिसा सगळ्यो जायो एक कडेन करून त्यो देवीक वाहता. म्हणजे तेजे पासून जायांचें ते वाहन करतात माशेक वाहन समर्पीत करता आनी अशें करून आमी पुजा ती हें करता. हे सगळे लोक भावूक आसा आनी सगळ्यांक खबर आसा की म्हाळसा आसा ती सगळे संकश्ट दूर करता. आनी आजून प्रत्येकाची भावना आसा आनी म्हजी पर्सनल आसा. जर कितें संकश्ट आयलें तर ती संकश्ट रोखडीच म्हाजें म्हाका पावता. So if you haven't witnessed the Zayanchi Puja, next time make sure that you do because it's definitely worth it.